नमस्कार. रुचीक मालिकेत तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, आज हांव तुमकां करपाक शिकयतां म्हजो खास असो जिन्नस, ते म्हणजे चिकन फ्राय. अँड आय एम शुअर तुमकां सगळ्याक ही म्हजी डीश खूब खूब आवडटली. तर सगळ्यात पयलीं पळोवया हातले इन्ग्रेडियंट्स. इश्टानो, हे पळय तुमकां हांगा दिसता, हे घेतलां हांवें 1.5 किलो चिकन. ओके, हे चिकनाची खासियत म्हणजे हे सामकें फ्रेश, नॉट ब्रॉयलर. आणि एका कोंबडेचे असे 4 पीस केल्या, म्हणजे 2 ताजे पळय लेग तुमकां दिसता हांगा, सामके मांसर लेग. आणि माने पासून जो फुडलो भाग आसा ताजे 2 पीसीस. ओके, म्हणजे ताजो हे 2 भाग. सो टोटल 4 पीसीस घेवन आयची हांव डीश करतलें. एज आय टोल्ड यू, इट इज 1.5 किलो चिकन. हे तुमकां दिसता गरम मसाला 4 टेबल स्पून. हो गरम मसाला सुद्दां फ्रेश आसपा जाय आणि ताजो कलर बी असो मातसो ब्राउनिश आसपा जाय. ओके, सो दिस इज 4 टेबल स्पून गरम मसाला. हियर यू कॅन सी 2 लायम्स. ओके, यू कॅन सी 4 हाफ्स ऑर टुगेदर 2 लायम्स. हे तुमकां दिसता 4 टेबल स्पून कर्ड, म्हणजे धई. आणि हे धई बी तशेंच एवरीथींग शूड बी फ्रेश आणि लिटल थिक, म्हणजे दाट आसपा जाय. ओके, 4 टेबल स्पून कर्ड. हियर यू कॅन सी प्युअर घी, ते आसा 2 टेबल स्पून. एवरी टायम आय टेल यू यूज प्युअर घी. ओके, अँड दिस इज सॉल्ट टू द टेस्ट. अँड हियर यू कॅन सी 4 कप्स वॉटर. इश्टानो, आतां करूया हाजी पाककृती. ताजे पयलीं एक गजाल सांगता की तुमी जे हे चिकन हाडटा पळय, ते बाजारांतल्यान हाडलें सांगलां तशें लक्षांत दवरात. लुसलुशीत हो शब्द वापरला. फ्रेश, सामकें अशें भरीव तुमी पळयलां कशें फ्लॅशी दिसता. ह्या डिशीक तशेंच जाय चिकन, अशें नाका. ओके, सो चूज करतना तशें तुमी सामकें मांसल भाग चूज करा. वेन यू ब्रिंग इट होम, तुमी मागीर ते धुयतले काय ना, ते धुयतात. मागीर तुमी ते पुसप. ओके, तुमी जेन्ना आतां आमी फुडलें करता तेन्ना ताका उदक आसपाक फावना. सो हें चिकन हांवें बरें हाडलां, धुयलां आनी मागीर पुसून घेतलां. आनी आतां तें आमी कितें करतलें तें पळोवया. हांव आतां कितें करता, चिकनाचो एक एक पीस हातून घालता. सो आतां हे पळय तुमकां दिसता, हे ताजे लेग पीस ते दवरता हांगा. हे 2 लेग पीस. आनी हे सांगलें तशें पळय माने कडल्यान पासून सबंद. सो असो हो ताजो मदलो भाग 2. हे अशें दवरलें काय ना. मागीर आमी कितें करप, हे जे आमी इन्ग्रेडियंट्स घेतल्या ते एक एक तातूंत घालता. पयलीं घेतला आमी गरम मसाला. हो गरम मसाला असो घालता. गरम मसालो जेन्ना फ्रेश आसता तेन्ना ताका घालतनाच हांगा पळय म्हाका अशी ताजी हें येता स्वाद, सामकी रूच येवपा सारकी. तर गरम मसाला घालो. आतां नेक्स्ट इन्ग्रेडियंट आसा म्हत्वाचें, म्हणजे कर्ड. सांगलें तशें कर्ड हें दाट फ्रेश आसपा जाय, चड आंबट न्ही, गोड न्ही. ओके, ते आतां कर्ड घालता. मसाला आशिल्लो 4 टेबल स्पून. कर्ड बी आसा 4 टेबल स्पून. नेक्स्ट आमी तातूंत घालतात सॉल्ट टू द टेस्ट. मीठ हे सदांच सांगता तशें सांबाळून घालपा जाय. सिन्स इट इज 1.5 kg चिकन, तातूंत आनी इल्लें घालुया. आनी नेक्स्ट आमचो जिन्नस आसा तो म्हणजे लायम. आतां हातलो 1 लायम आमी मागीर दवरप एट द टायम ऑफ सर्वींग, आनी 1 लायमाचो ज्यूस आतां घालप. ओके, सो हे ज्यूस सांगलें तशें लायम बी मातशें सायज मोठीच घेयात. आनी लायम ज्यूस खूब फावटी सांगलां तुमकां की खंयच्याय जेवणाक टेस्ट हाडपाचें काम निसर्गान शिकयलां लिंबाक. सो लिंबू हो असो टेस्ट हाडणारो, म्हणून तो घालप. आनी मागीर आमी सगळें चाळटली तें. 1 लिंबू आमी जेवता आसतना वाडपट्टा आसतना घालपाचो. आतां हे सगळें आसा तें बरें अशें करून बरें चाळून घेवप, म्हणजे सगळें ताका लागूंक जाय. सगळे जे आमी जिन्नस घाल्या ते ताका बरें अशें चोळप. तें करता. एक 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 पीस असो घेवन अशें सगळें लावप. सगळ्याक लागू जाय तें वेवस्थीत.
कशें आसा की नांव चिकन फ्राय आनी एका मनशाक जे कोणाक पळय बरें चिकन खाणारे आसात तांणी ही डीश मागीर खाता आसतना एक एक पीस हातान धरून जेन्ना ती खातली पळय तेन्ना तो फूल पीस खाले शिवाय सोडची ना. इतलो हो जिन्नस रुचीक आसा की आय रियली थँक गॉड की म्हजे तकलेन अशें एक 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 येता आनी हांव करता आनी तुमी पळोवपी सगळे म्हजे फॅन ताजें कौतूक करतात. म्हणजे म्हाका मागीर ह्या मालिकेन आनी फुडें वचपाक खूब मजा येता. ऑफकोर्स म्हजे गॉडफादर म्हणजे मिस्टर अनिल लाड इन गोवा आनी ताजी सगळी टीम ते येतात बरे भशेन शूटिंग करतात. तुमचे पर्यंत हांव कितें करता सारकी दाखयतात आनी तुमच्या जिवाक उदक हाडटात. सो आय मस्ट थँक इन गोवा. आतां हें तुमकां दिसता पळय सगळ्याक लावपाचें वेवस्थीत. ओके, इल्लें पोना बिना उरलं तें सगळ्याक इक्वली सारोवपाचें. रायट, बाजारान वेगळे वेगळे मसाले येतात बट यू हॅव टू चॅक द बेस्ट वन. कित्याक जर तशी रूच येवना समटायम्स दे आर बिटर कोडू. सो यू फायंड आउट वीच इज द बेस्ट गरम मसाला एंड यूज इट. इश्टानो, आतां जवळ जवळ हें म्हजें लावन जालें. आतां कितें करप, हे जे आमी आतां लायला सगळो मसालो, हे चिकन तुमी 5 to 6 आवर्स मेरेन मॅरिनेट करपाक दवरप. मॅरिनेट करतकीर खंयच्या जिन्नसाक अशी रूच येता. सपोज तुमकां टायम ना जाल्यार यू कॅन डू विदावट डॅट ऑल्सो. म्हणजे तुमी मॅरिनेट करनाय जाल्यार जाता. पण हांव जेन्ना तुमकां शिकयता, जेन्ना आय थॉट ऑफ दीस डीश म्हजे तकलेन हाडली तेन्ना हांवें तें 5 ते 6 वरां मॅरिनेट करपाक दवरिल्लें. सो वॉट आय एम डुईंग नाव, हें मॅरिनेट करपाक दवरता एंड देन आय गेट बॅक टू यू. इश्टानो, मस्त मॅरिनेट जाला. आय केप्ट इट फॉर 5.5 hours. यू कॅन कीप इट फॉर 6 hours ऑल्सो. आणि ते आतां इट इज रेडी टू गेट कुक्ड. ओके, सो आतां हांव अशें करता, तुका दाखयता पळय काय वर जालें तें. आनी आतां फुडली पाककृती म्हणल्यार आमी एक कडेन घेवप. ते करचे पयलीं हांव गॅस चालू करता. उजो हो मध्यम दवरप. ओके, मिडियम. आनी ताजेर अशी एक कढई दवरप. आनी हें जें आमी प्युअर घी घेतला तें तातूंत घालप. आतां हांव हें प्युअर घी घालता. प्युअर घी म्हणून कशें वळखुपाचें, आमच्या जाणट्यांनी सांगलां की ताका रंग असो येलोईश आसता न्हू. आनी जें नॉट प्युअर एंड आय डोंट नो वेदर इट इज इम्प्युअर, पूण ताका असो व्हायटीश कलर आसता. सो ऑलवेज रिमेंबर दीस टिप्स. सो आतां हें सगळें हांवें तूप घालें. आतां तूप तापलें काय ना की तातूंत हे जे आमचे 4 भाग आसात सामके सणसणीत चिकनाचे ते तातूंत अशें मांडून दवरप. ओके, अशें सारकें. सो आतां हांव घालता एक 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 एक. लेट अस टेक द लेग पीस फर्स्ट. अशें मांडून दवरप. थर्ड पीस एंड फोर्थ पीस. हे जे कितें मसाला आसता पळय तो सगळो पुसून घालप तातूंत. असो सायडीन घालप. आनी मागीर कितें करप, ताजेर एक प्लेट म्हणजे लीड दवरप. ओके, आतां हांव लीड दवरता. अशें आमी मांडल्या सारकें आनी ताजेर हें लीड दवरता आनी हाजेर आमी उदक घालतलीं. ओके, सो हें जर सारकें हें जावन अगेन यू हॅव टू अरेंज इट इन सच अ वे दॅट ते लिडाक लागना. ओके, येस. आतां कितें करप, हाजेर उदक घालप. आय हॅव टेकन 4 cups. तुमचे जशें लीड आसा त्या प्रमाणे घालात. अशी फूल प्लेट भरून घालपाक जाय.
आतां कितें करपाचें, बरोबर हाफ एन आवर ते शिजपा जाय. ओके, सो एक्झॅक्टली आफ्टर 15 मिनिट्स तुमी हें लीड हळूच उदक भितर वच नासतना कुशी काडप एंड आमी जें मांडल्या पळय ताजी टर्न करप, म्हणजे अदर सायड ऑफ द पीसीस ते पोंदाक येतले. ओके, सो आमी कितें करुया, आनी 15 मिनटांनी हें झाकण काडुया आनी आमी ताजी बाजू परतुया. इन बिटवीन हांव तुमकां कांय गजाली सांगता. एक म्हणजे ह्या वाट्याची टीप पयलीं सांगता, कारण ह्या आमच्या सिरियलाची, रुचीक मालिकेची किंवा ह्या एपिसोडाची खासियत आसता की यू ऑलवेज वॉन्ट एटलीस्ट वन टीप फॉर मी. आमी जेन्ना कितें डीप फ्राय करता, ओके, मे बी पकोडा, मे बी पापड, मे बी एनीथींग, यू नो, आमी कितें करता, कढय घेता येद्दी व्हडली आनी तातूंत भरपूर तेल घालता आनी तुमचें जें कितें पळय जें डीप फ्राय करपाचें आसता तें हार्डली आसता तें, आनी सगळें तेल तें इतलें सगळें पेड्ड्यार वता. आनी आमी कितें करता, अरे पेड्ड्यार कित्याक, वी रियूज इट, म्हणजे आमी तेच तेल परत जेवणाक वापरता. तुमकां खबर आसतलें की वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन म्हणजे जागतीक आरोग्य संघटना, तशेंच डायटिशियन्स, डॉक्टर्स सदांच सांगतात की एकदां वापरिल्लें तेल परत तुमी केन्नाच वापरूं नाकात. इट इज व्हेरी बॅड फॉर हेल्थ. ओके, इतलें आसून आमी करतात, प्लीज डोंट डू दॅट. त्या खातीर पयलींच अशें करात न्ही की तुमी थोडेच तेल घेयात, जाय तितलेंच घेयात. समजा तुमचें इल्लें इल्लें घेतलें तळें, तें तेल सोंपलें की दुसरें घाला, तें हीट करा, मागीर तुमची ती उरिल्ली तुमी तळा, अशें करात. हॅव पेशन्स. एंड इफ सपोज उरलें इल्लें, प्लीज जेवणान घालूं नाकात. नाव वॉट यू कॅन डू आउट ऑफ दॅट ऑयल, दीस इज माय टीप. तुमच्यान तें कितें करूं येता, समजा उरलें इल्लें इल्लें मातशें उरतलेंच न्ही तें, आनी तुमकां तें भायर उडोवपाक बरें दिसना, कारण आमची भारतीय अन्न संस्कृती सांगता की कितेंच भायर उडोवप ना. ओके, अशें वेळार कितें करप तें तेल, कांय तुमच्यो लेचीस म्हणजे कडी आसता पळय, म्हणजे आमी आतां जनेलाच्यो खिळयो किंवा दार काटाच्यो त्यो खिळयो, त्यो गच्च जाता आनी आमी म्हणटा तेल हाड, तेल हाड, तेल घालुया. तुमच्यान हें तेल तातूंत कापूस घालून बुडोवन तें तुमच्यान ताका वापरूं येता. ओके, सांगलें तशें लॉक हें तें खिळे गंजताची जी रस्ट येता जाका जाका ताका तुमच्यान तें तेल वापरूं येता. समजा तुमचे कडेन तुमी ही टीप आयकूं ना, कोण तरी तुमकां सांगलें आनी तुमचें तेल खूब उरलें जाल्यार तुमकां सांगता, तुमच्यान ताजेर दिवे पेटोवं येता, म्हणजे हातून घालपाचें लॅम्पान आनी ते भायर अशें लावपाचें, कारण भायर उडोवपाक आमकां वायट दिसता न्ही. सो ही आशिल्ली आयची वाटेची टीप. आतां आमी मातशें पळोवया आवाज घेवन खंय पावलो तें. बरो वास येता आनी बरो सुरवात जाल्या. आतां हांव अशें करता, जायते आमचे फॅन्स आसा न्ही ते आमकां वेगळे वेगळे कॉमेंट्स घालतात एंड आय फील व्हेरी हॅप्पी. तांचे ते कॉमेंट्स वाचूनच आयकूनच आनी करपाची उमेद येता. तर आज हांवें थोडे कॉमेंट्स घेतल्या, सगळे एका बरोबर घेवपाक मेळना, ते तुमकां हांव कांय जाणांनी जे म्हजे फ्रेंड्स आसात, अपुरबाईचे फॅन्स, तांणी आमकां जें जें कितें बरोवन धाडलां तें तुमकां वाचून दाखयता. ही आसा परवरी रोटरी क्लबाची मेंबर. शी इज अ रोटेरियन, व्हेरी स्वीट रोटेरियन, because I am also a part of Parvati Rotary Club. I am the past president of that club. So this is Sampada Parab, very very sweet Rotarian. Te म्हणटा, ma'am, the way you speak in Ruchik, the recipe comes live in front of my eyes and the taste buds are simulated automatically. कितलं सुंदर बरयला पळय ताणें. Thank you so much, my dear Sampada, for your lovely and Ruchik compliment. May God bless you. आता ताजे फुडले आसा another lady. She is Flavia Coelho. She works in one of the beauty parlors in Porvorim. She herself is so beautiful, so fair. I really like you, Flavia. So she says, ma'am, I just love your Ruchik serial and I never miss it. Please teach us how to make Karela dish. Dear Flavia, बरीसले तुजी हे वाचून आयकून. थँक्स फॉर युअर लव एंड आय एम शुअर तुका हांव करेला डिश करपाक शिकयतलें. आनी एक आमचो आसा दिनेश वेळीप. ही सॉ माय पायस रेसिपी एंड ही सेज फॅन्टॅस्टीक मॅम. तांणी दोनूच शब्दान म्हाका अशी तांणी उर्बा दिल्या. सो थँक्यू व्हेरी मच बाब दिनेश वेळीप. सो अश्यो ह्यो सगळ्यो कॉमेंट्स, अश्यो सगळ्यो तुमचे कडेन आयल्यो गुड विशीस, कॉम्प्लिमेंट्स. इश्टानो, तुमकांय जर अशें कोणाक सांगपा जाय आमकां
की अशें तशें तुमकां आवडटा ओके जाल्यार तुमी प्लीज हे सगळे तुमचे कॉमेंट्स इदर यू कॅन टेल मी वर्बली ऑर तुम्ही जो म्हजो वॉट्सॅप आसा ताजेर धाडूं शकता. सो आय रिक्वेस्ट यू टू टेक माय वॉट्सॅप नंबर 9623679006. आय रिपीट 9623679006. आतां आमी अशें करुया 15 मिनटां जाली काय पळयता आनी मागीर धाकण काडटा आनी कितें जालें तें पळयता एंड देन अगेन आय गेट बॅक टू यू. इश्टानो हे पळय आतां हांव झांकणें काडटा. मातशें गरम आसा. आतां कितें करता सांगलें तशें हें परतुवप. जवळ जवळ हाफ कूक जालां तें आनी आमी तातूंत भितर उदक घालप ना. यू शूड नेवर एड वॉटर फर्स्ट. म्हणजे उदक घालपूच ना भितर. पूण चिकनाचें उदक ताका सुट्टा. आतां तुमकां दिसता आसतलें पळय उदक सुटलां सगळें. यू कॅन सी द ग्रेवी. अशें करून आतां परतिता आनी आतां मस्त कलर दिसता पळय सामको ब्रावन ब्रावन चॉकलेटी कसो. आनी आतां हांव परत एज आय टोल्ड यू वी हॅव टू कूक दीस फॉर एनदर 15 मिनिट्स. ओके आतां हे शिस्ता अजून कांय गजाली सांगता की आतां तुमी म्हणटले की आवय सच बीग पीसीस आनी आमकां कशें पावतले ते. समजा घरान 10 लोक आसा जाल्यार कितली म्हारगाय जाल्या. अशें लोकांक सांगता इट्स नॉट डॅट तुमी अशेंच करपा जाय. म्हणजे आय हॅव इवन ट्रायड द अदर वे की तितले 1.5 किलो चिकनाचे हांवें बारीक बारीक बी कुडके केले फॉर सच पीपल. ओके आनी तशेंच आतां कशें आमी सगळो तितलोच मसालो ते लावप सेम मेथड. ओके आनी तशें करून सुद्दां तुमी केलें न्ही जाल्यार सुद्दां तुमकां सगळ्यांक दिवपाक तें बरें लागतलें. दुसरी गजाल म्हणजे एज आय टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो यू नीड नॉट टू मॅरिनेट फॉर 5 and 6 hours. विदाउट मॅरिनेटींग असो तुमी आयले हाडले फटफट केल्यारय सुद्दां कशें लागतलें दॅट ऑल्सो आय ट्रायड. सो यू कॅन डू दॅट ऑल्सो की मॅरिनेट करूच नाका. हाडलें केलें खालें. ही जी डीश आसा ती तुमकां सांगता भुरग्यांक म्हणजे केन्नाय रूच आयली चिकनाची चिकन दीस म्हूण आमी हें सांगिना पूण तुमच्यान ते टिफिनान घालून तांकां पिकनिकेक दिवपाक शकता. द बेस्ट म्हणजे हे जाले व्हडले पीस पूण हाचे तुमकां सांगलें तशें बारीक बारीक पीस केले जाल्यार तुमच्यान एक स्नॅक म्हणून सर्व करपाक शकता रायट. आनी हे सुद्दां आतां व्हडलो पीस शिजतकीर तुमच्यान ताचे अशे कुडके कातरीत कापून तेय करूं शकता. जर तुमी वेज पुलाव केलो आनी तुमकां दिसलें चिकनाची रूच आयली जाल्यार हे तुमी तातूंत घालून जर सजयले जाल्यार तुमकां कळचेंच ना की ते वेज पुलावाचे वेजपण वचून हाजो जो गंध आसा न्ही खूब सुंदर. खरेंच सांगता ही डीश इतली सुंदर इतली टेस्टी वन ऑफ द बेस्ट डिशीस वॉट आय हॅव इन्व्हेंटेड अँड आय एम शुअर यू वील लव इट. आतां आमचो जवळ जवळ टायम जायतालो. 1-2-4 मिनटां उरल्या. ती जाली की हांव लगेच तुमचे मुखार येता अँड आय वील शो यू द फायनल लूक. इश्टानो जालें जवळ जवळ. आतां तुमकां वदोस सांगलें तशें तातूंत भितर उदक घालप ना परत सांगता. आनी जर तुमी ब्रॉयलर घेतली जाल्यार खूब उदक सुट्टा अँड अदरवायज असो हे सामकें फ्रेश हांवें म्हाऱ्यान रावन कापून हाडल्या तातूंत उदक अजिबात ना बट स्टील कर्ड आनी जे चिकनान जे नॅचरल उदक आसा तें येता. सो सी दॅट हें सगळें उदक वचपाक जाय. ओके कारण दीस इज टोटली अ ड्राय डीश सारकी. सो हें सगळें उदक जालें म्हणजे गेलें हें करून गॅस हें करून ती तुमची डीश तयार जाली. सो आतां पळोवया 2 मिनटां भितर हें उदक वतलें. मागीर हांव अशें करता ही डीश आमच्या हातूंत घालता डिशीन घालता तुमकां आनी दाखयता कशी ती मागीर. ओके इश्टानो आतां ही सर्वींग डीश घेतल्या हातान आनी तातूंत हे पळय दाखयता तुमकां 2 पीस घालता लेग पीस. ते इतले हेवी आसात आनी तर अशी ही परत सांगता म्हजी अत्यंत टेस्टी डिश ती म्हणजे चिकन फ्राय. आणि वन्स अगेन आय थँक ऑल द व्ह्युअर्स इन गोवा आणि तुमच्या मुखार अत्यंत आनंदान हांव ही डीश दवरता चिकन फ्राय.